नमस्कार येवकार सगळ्यांक वी फॉर सांगेम न्यूज चॅनलाचेर आयज आमी थोडी रियलिटी सांगेकारां समोर रिवणकारां समोर आनी गोंयकारां समोर घेवन आयल्या। आमचें तोंड आसा पळय कितें उलोवन वता आनी जे उलयले नंतर थोड्यांक खरेंय बीन दिसता, ह्या खातीर आमी फॅक्टाचेर उलोवया। सगळ्यांतल्यान पयलीं एक बारीकसो व्हिडिओचे क्लिप हांव तुमकां आयकोपाक दिता, आयकया आनी तुमी चिता। सो हे क्लिप पयलीं तुमी आयकया, तेजे उपरांत हांव उलोवणें करतलो। हे क्लिप आयकया मातशें बारीकसाणेन। रिवण पंचायत उदकान तुमचे सगळ्यांनी स्वागत। खुबशे आमचे रिवण पंचायतीन आमचे झेडपी अंडर खूब कामां जाली, त्या खातीर हांव अभिनंदन करता। कित्याक काय म्हळ्यार जर झेडपी अंडर कामां जाली म्हळ्यार तसो आमकां डराडीचो आमचे व्यक्तिमत म्हळ्यार आमचे आमदार, आमचे मिनिस्टर जसो आमकां शंकर प्रसन्न जाता त्या प्रमाणे आमकां सांग्यार आमकां शंकर प्रसन्न जालेलो अशें जालेलो आसा। कित्याक तेजे जेन्ना शंकरान दोळे उगडले सगळेच चमत्कार घडटा, तशें आमच्या सांग्याची इतली उदरगत जालेली आसा की आमकां सांगपाक आनी ती तोखणाय करपाक सुद्दां मेळना, इतली आमच्या सांग्याची उदरगत जाल्ली आसा। तुम्ही आयकलां आसतलें की रिवण पंचायतींतल्या सरपंचान कितें उलयलां। सांग्यार खंय आमकां शंकर भेटला आनी शंकरान जसो दोळे उदकी केले नंतर जशी उदरगत जाता अशी खंय सांग्यावयली उदरगत सद्याक जाल्ली आसा। उलोवन खंय थांबचें ना, इतली उदरगत जाल्या। खरेंच सांग्यार इतली उदरगत जाल्या, आमी चड पयस वचचें ना। आमी रिवण पंचायतींतल्या सरपंचाक इतलेंच विचारताले, तुजे सायडीच्यान त्याच केवणा कोळमाचे एक पंच सदस्य दिसता लुइजा, तिका मातशें विचार, तिचे दाराक मुखाल्ल्यान जें उदक भरता तें उदक कित्याक लागून भरता, ह्या खातीर जे समस्या रिवण पंचायतीकच आसा त्यो जेन्ना सुटावे जायना जाल्यार रिवण पंचायतींतली सरपंचा आमच्या ह्या सांग्यावयल्या आमदाराक देवाच्या दर्ज्यार व्हरून बसोवपाक लागल्या। वायट दिसता आमकां की ज्या मनशान उदरगत करपाक जाय आनी ज्या सरपंचान उदरगत जालना म्हण प्रश्नचिन्ह खंय तरी रेज करपाक जाय, बाबा ही कामां जाल्ली ना, कामां जायना आसतना ज्या तरेन तोखणाय केल्ली वता, हांगा इतलेंच आसा। आमी सगळीं एक भाशणाक उलयता तेन्ना आपणाक फुलोवन दवरपाचें, लोकांक सांगपाचें की अशें अशीं उतरां घाल आनी लोकांक खरें दिसता, कित्याक रिवणाची सरपंच उलयता। इतलेंच आमी उलयतले की जनतेन पयलो आसतलो की रिवण पंचायत क्षेत्रांतल्यान जेन्ना आमी ट्रॅव्हलिंग करता रस्तो कसो आसा, ज्या तरेन रिवणाची सरपंच उलयता की कांयच डेव्हलपमेंट आनी उरली ना। रस्तो पळया तुमी पयलीं, गेले 4 म्हयने ह्या रस्त्यार ज्या तरेन लोकांनी त्रास काडला, फक्त मनशांकच न्ही, जी येरादारी करपा खातीर जी वाहनां त्या रस्त्या वयल्यान गेल्या, पंचार जाल्या, खंय तरी सट देंवोवपाक पडल्या, मोडतोड जाल्या, ह्या बाबतीक तरी चिता। कित्याक ह्या बाबतीक लोकांच्या बॉल्सांतल्यान पयसो गेल्लो आसा। जिवाक त्रास जाला तो जालो, स्कुलाची भुरग्यां, एम्ब्युलन्स गाडी, त्या भायर येरादारी करणारे लोक यांचे कोणेच चिंतले ना। पूण आमची रिवणा पंचायतींतली सरपंच आमच्या ह्या माननीय आमदाराक खंय तरी देवाचो दर्जा दिवन खंय तरी उलोवणें करता की सांग्यार खंय आनी कांयच उरलेलें ना, कित्याक शंकरान तिसरो दोळो उदको केला उदरगतीचो। पॉवर मिनिस्टराक खूब फावटी पांय पडलो, कमीत कमी 25-30 फावटी तांकां मेळून हांवें सांगलें की खूब दुर्दशा जाता, काम बंद करात, आमी नोव्हेंबराक करया। पूण आयकनासतना तें काम सुरू केलें, ते गेलो, खूब लोकांनी बोवाळ केलो, पूण तरी आसतना हें काम तांणी बंद केलें ना आनीक काम अर्द्यारच सोडून ते गेले। म्हाका दिसता ऑक्टोबराच्या 20 तारखे नंतर भयंकर असो पावस लागलो, आज पर्यंत तो थांबलो ना। हाच्या नंतर खुबशे म्हणजे प्रेस जावं बाकीचे सगळे NGOज आनी ताणें म्हजेर खूब टिका केली की हो रस्तो फोडपाचें कारण कितें आनी तातूंत भितर करप्शन आसा, हें आसा तें आसा सगळें। आयकलां आसतलें तुमी, शंकरांतल्यान तोंडांतल्यान आयिल्लें खरेपण आयकलां आसतलें तुमी कितें उलयता। लोकांच्या बरोबर तो रस्तो पळोवपा खातीर गेलो, लोकांनी बोवाळ घातलो, ह्या मजगतीक काम करणारे गायब जाले। त्याच्या नंतर जो ऑक्टोबराक पावस पडपाक सुरवात जाल्ली, तो पावस खंय इतलो पडलो कामच करपाक मेळूना आनी पावस अजुनूय खंय थांबलेलो ना। पयले सुवातेर हे रिवण म्हणटे खंय जर्मनी बीन आसा,
काय केनिये भितर आसा. ज्या तरेन ऑक्टोबराक पावस पडपाक सुरवात जाली आनी अजून तो थांबलेलो ना. ही जी उतरां शंकरा तोंडांतल्यान जी फटिंगपणां भायर सरता हीच आमची उदरगत आसा. आयज गोंयकाराक, सांगेकाराक आनी रिवणकाराक हांव विचारपाक सोदतां, ऑक्टोबराक जो पावसाक सुरवात जाल्ली हो जो कॅबिनेट मिनिस्टर म्हणटा हे खरें काय? आमी गोंयाकच आसा मरे, रिवण ही गोंयाकच मरे काय आनी खंय आउट ऑफ कंट्री बीन? आमी जशें म्हणला की जर्मनीक, केनियेक. ऑक्टोबर, नोव्हेंबर, डिसेंबर, जानेवारी, फेब्रुवारी, मार्च, एप्रिल, मे, जून पावसाक सुरवात जूनाक फर्स्ट विकाक साकून जाता. जून, जुलय, ऑगस्ट, सप्टेंबर आनी ऑक्टोबराक पावस कमी जाता. पण आमचो सांग्यावयलो हो जो शंकरबाब आसा, जाका पदवी दिल्या रिवण पंचायतींतल्या सरपंचान, हो शंकरबाब आयज ज्या तरेन उलोवणें करपाक लागला आमकां खरेंच लज दिसता. आनी ह्याच खातीर आमी की म्हणला की विश्वास दवरनाका. जी उतरां तो उलोवन दाखयता फक्त सोशल मिडियाचेर लोकांक उलोवण्यांतल्यान पिशी करपा खातीर. तो म्हणटा की आपणे सुदीन ढवळीकराक 30 फावटे ह्या रस्त्याचे बद्दल सांगले, रस्ते फोडनाका फोडनाका फोडनाका. हांच्या पॉवर मिनिस्टराक खूब फावटी पांय पडलो. कमीत कमी 25-30 फावटी तांकां मेळून हांवें सांगलें की खूब दुर्दशा जाता, काम बंद करात, आमी नोव्हेंबराक करया. पूण आयकनासतना तें काम सुरू केलें. फक्त सोशल मिडियाचेर लोकांक उलोवण्यांतल्यान पिशी करपा खातीर. तो म्हणटा की आपणे सुदीन ढवळीकराक 30 फावटे ह्या रस्त्याचे बद्दल सांगले, रस्ते फोडनाका फोडनाका फोडनाका. अरे ही कॉन्स्टिट्युएन्सी तुजी आसा, सुदीन ढवळीकराची न्ही. आनी सुदीन ढवळीकर त्या जाग्यार आयल्लो ना, थंय कॉन्ट्रॅक्टर आसले. फक्त तुवें उबें रावन सांगलें जाल्यार ते बंद उडयतातलें काम. आनी लोकांक तूं सांगता की कॅनल जाला, दोन्ही सावडीच्यान सुदीन ढवळीकरान रस्तो फोडलेलो ना. हो रस्तो एक सायडीच्यान फोडला. मदल्यान जो रस्तो पाड जाला हो रस्तो PWDन रिपेर करपाक जाय आशिल्लो. आनी तूं म्हणटा की मुख्यमंत्र्यान तुका सांगलें आनी तेजे उपरांत थंय सुरवात केली. हे जे उलोवणें आसा, मुख्यमंत्री तुका सांगता जाल्यार तूं सांग्यावयलो आमदार म्हण दोळे धापून बीन आसा. जशें शंकर दोळे धापता, तो दोळे धापले नंतर सुद्दां ताका प्रजेक कितें जाय तें खबर आसता. तुजे दोळे उदके जावन सुद्दां प्रजेक कितें जाय तें तुका खबर आसता. तूं फक्त उलयता ती फटिंगपणां. आनी ह्याच खातीर आमी म्हणला की आमी समज 1 to 1 ग्राउंड रियलिटी दाखोवपाक लागले, तूं आमकां डेली मारपाक धाडटलो. ह्याच खातीर आमी आयज जे भाश रिवण पंचायतींतल्या सरपंचान केल्ले आसा की उदरगत करता आसतना सांग्यावयली उदरगत इतली जाल्ली आसा की आनी आमकां उलोवपाक तेजे बद्दल कांयच नाका. आनी एक मनशाक जेन्ना देवाचो दर्जा दिवन फुलोवन धरलेलो आसा जाल्यार हो देव कितले सत्य उलयता हे हांव तुमचे मदीं घेवन आयिल्ले आसा. देव बरें करूं. नमस्कार. रिवण पंचायती उदकान तुमचे सगळ्यांनी स्वागत. खुबशे आमचे रिवण पंचायतीन आमचे ZP अंडर खूब कामां जाली. त्या खातीर हांव अभिनंदन करता. कित्याक काय म्हळ्यार जर ZP अंडर कामां जाली म्हणल्यार तसो आमकां डराडीचो आमचे व्यक्तिमत म्हळ्यार आमचे आमदार, आमचे मिनिस्टर जसो आमकां शंकर प्रसन्न जाता त्या प्रमाणे आमकां सांग्यार आमकां शंकर प्रसन्न जालेलें अशें जालेलें आसा. कित्याक तेजे जेन्ना शंकरान दोळे उगडले सगळेच चमत्कार घडटा. तशें आमच्या सांग्याची इतली उदरगत जालेली आसा की आमकां सांगपाक आनी ती तोखणाय करपाक सुद्दां अशें मेळना, इतली आमच्या सांग्याची उदरगत जाल्ली आसा.